सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें बलिदान भेटयलां कायतानो आनी बेलमिरा रिवाडो हांच्या आत्म्यांक, तशेंच लुईस ब्राज मोंतेरो हाच्या आत्म्यांक पयल्या वर्साचो आमी उगडास करता. हे आमच्या भावा भयणांक सासणाचें जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण आमी मागुया. तशें आयच्या दिसा आमची भाव भयणां जल्माचो दीस समरभता तांचेय पासत मागुया. एस्पेर्टिना फेर्नांडीस, स्टेफी फेर्नांडीस, लियन रॉड्रिगीस. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसूं. मगळ भाव भयणो, आज पवित्र सभा बाग्योन जुआंव क्रिजोस्तोम हाचें समरण करता. सगळे ल्हानविकायेन कालतेपणान बाबाटान आपल्याचें जिवीत जियेलो आनी उतरांनी आनी लिखणेन ताणें बाबाट परगटलो. आमच्या जिवितान आमी सगळे ल्हानविकायेन जिवंक, बाबाटान जिवंक आमकां आदार मागता आसतना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचें देवा लागीं मोगसणें मागुया. मोगसणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सोदपदीदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारान बोवळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ते पासत बायगेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे विस्वास दोतोल्यांचो तूं उजवाड आनी बळ. बाग्योन जुआंव क्रिजोस्तोमाच्या तोंडांतलीं जाणवायेची पळजळीत माणकां तुवें गोळोशी केली आनी कोश्टां दोगां मदें ताका दोयरावंत केलोय. ताची सर्गेची जाणवाय शिकोवण आनी ती सासणाची देख घेवन आमी जेजू क्रिस्ताचे विस्वासी शीस आनी दिरादी सैनीक जावशे कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. बाग्योन पावलून तिमोथेक बरयिल्ले पयले चिटीवेलें वाचप प्रितीच्या. सगळ्या आदीं हांव मागता तें हें, सोमेस मनशा खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोती आनी दिनवासती सुरती. भोव करून राजा आनी उंचल्या उदेका खातीर आमचे पूर्ण भोक्तीपणाचे आनी मर्यादेचे जिवीत आमी शांती आनी सवस्कायेन जिवचे पासत. हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक मानता तसलें. सगळ्या मनशांनी सोडवण जोडटली आनी स्वताची ओळख घेतली ताका जाय, कित्याक देव एकलोच.
आनी देवा आनी मनशा मदेकूच मोदेस्तूय एकलोच क्रिस्त जेजू तोय मनीस ताणें सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाकूच बोली कशी समोर पिलो. हाची गवाय ताणें पुरत्या कालार दिली आनी हाचो निरोपी आनी 2 दूत आनी विदेशां सोरी बावाटाचो आनी स्वताचो धर्मशास्त्री म्हाका नेमला. सोत तें उलयता फोट सांगिना देखून नितोल मनान हात उबारून राग आनी वाद विवाद नासतना दादल्यांनी बेता तोय मागणें केलोलें म्हाका जाय. देवाचें उतोरें देवाचें उडकार. आमचो जबाब म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सगळीं म्हणुया म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. ओ पळय हांव तुका प्रार्थितां तुज्या पवित्र मंदिराक पळोवन हात जोडून मागणें करता तर म्हजे विनोतीचो आवाज आयकून घे. जबाब म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी दाड ताचेर म्हज्या काळजान विस्वास दवरला. ताणें म्हाका आदार दिलो आनी म्हज्या आग्नांत नवो जीव बरोवन आयलो देखून सगळ्या काळजान ताका दिनवासता. जबाब म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. सर्वेस्पर आपले पोरजेचें बळ ताणें माकलोल्यांक तारोनाचो किलो तो. तुजे पोरजेक तारोन दी तुज्या दायजांक सुकेस कर तांचो गवडी जा सदांकाळ तांकां उखलून व्हर. जबाब म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव तोर जावं. उद्गार Solvespora, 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 देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवता तांकां शासनाचें जिवीत मेळटा. Solvespora, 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांन आयकुचें आसलें तितलें सांगून जातूच जेजू काफार्नौमांत गेलो. कोण एकल्या शेतपतीचो चाकर ताचे केरीत आपुरबायेचो वायटान पडून मरणाचे तोंडीर पावलोलो. ताणें जेजूची खबर आयकूतच जुदेवाच्या वडिलांक ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागले. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं परातून अशें मागताले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता. आनी ताणें आमकां देवस्थान बांदून दिलां. आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो ताच्या घराशी पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना शेतपतीन आपल्या इश्टाक ताका अशें सांगूंक ताचेशी धाडले, सायबा त्रास घेवं नाका, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. त्या पासत हांवूय काशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतोरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसलेलो एक मनीस आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव वच म्हणत जाल्यार तो वेता आनी दुसऱ्याक ये म्हणत जाल्यार तो येता.
आनी म्हज्या चाकराक उमकें कोर म्हणत जाल्यार तो करता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी परतून आपल्या फाटल्यान येतोल्या लोकांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो बावाट हांवें इस्रायलांत पर्यान देखूंक ना. आनी धाडलोले ते घरा परत येत जाल्यार बोलिकेंत आसलो चाकर बरो जाल्लो तांकां मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यानो आयचें शुभ वर्तमान आमकां शोधपोतीची खबर सांगता. आनी कोण परी जेजू ह्या शोधपोतीच्या चाकराक बरो करता तें आमकां दाखोवड करता. शोधपोतीच्या जिविताचेर आमी पळयलें जाल्यार आमच्या जिवितान आमी जाय तें आपणावंक जाता. पयले सुवातेर हो शोधपोती हो वडील एक उदार काळजाचो मोगाचो मनीस आनी दुसऱ्या सवें बरें वांटपी. आमी पळयता कोण बरी आपल्याचो चाकर बरो ना जालो तेन्ना जेजू सोशी जुदेवाच्या वडिलांक धाडटा. आपल्याच्या घरच्या पासत मागूंक न्हय पूण आपल्याच्या चाकरां पासत मागूंक. इतलें ताका आपल्याचें चाकरांचें पडलोलें आसलें, आपल्या बरोबरच्या लोकांचें पडलोलें आसलें. देखून जुदेवाचे मुखेली जेजू लागीं मागता तेन्ना म्हणटात, तुवें हें ताचे पासत करूंकूच जाय, कित्याक तो आमचो मोग कोता. ताणें आमकां देवाक बोजूंक देव मंदीर बांदून दिलां. ताचें बरेंपण ह्या लोकांनी चाखलोलें, जुदेवांनी आयकल्लें, दुसऱ्यांनी अणभवलोलें. इतलो तो बरो मनीस आसलो. देखून मोगाळ मनीस, उदार मनीस आनी आपल्याचें बरेंपण फावो करतलो तो मनीस. दुसरे सुवातेर आमी ह्या शोधपोतीच्या जिवितांत पळयता तें जावन आसा ल्हानविकाय. समाजान मान आसलेलो, समाजान स्टेटस आसलेलो, दर्जो आसलेलो, सगळें ताका ताचें सवें ताच्या हाताखाल आसलोलें. इतलें आसतना ताका खरें म्हणल्यार जेजूची गरज नासलोली. ताच्यान व्हडले व्हडले वयजांक सवें वचूंक जातालें, पूण ना, सगळे ल्हानविकायेन जेजू सोशीन धाडटा आपल्याच्या चाकराक बरो करूंक. हो जेजूक आपयता आनी म्हणटा, जेजूक हांव तुज्या मुखार येवंक पुरतो न्हय, तुवें म्हज्या घराक येवंक पुरतें न्हय, येदें व्हडलें बाग म्हाका फावो न्हय. सगळी ल्हानविकायेन तो आपल्याच्या जिवितांत चलता. ल्हानवीक आनी कालतो मनीस. आनी निमणे सुवातेर ह्या शोधपोतीच्या जिवितांत आमी पळयता थंय जावन आसा बावाट. विस्वास दवरपी. देखून जेजू म्हणटा, हांवें इस्रायलांत येदो व्हडलो बावाट आनी पळोवंक ना. म्हणजे जेजू सांगूंक सोदता, जुदेवां मदें ह्या शोधपोती दाखयता तेदलो व्हडलो बावाट हांवें पळोवंक ना. शोधपोती जावन आसा जेंटायल तो, जुदेव न्हय तो. तरी आसतना तो आपल्याचो बावाट जेजूचे कितलो आसा तो दाखोवड करता. आनी देखून जेजू म्हणटा इस्रायलांत म्हणजे जुदेवां मदें हांवें येदो व्हडलो बावाट पळोवंक ना. बावाटान जिवपी मनीस. मोगाच्यानो आमच्या जिवितान सगळी ल्हानविकाय आमी आपणावया. आमचो बावाट आमी खोलायेन तो जिवुया आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान उदारपणान बरेपणां हाडूंक मोगान आमी दुसऱ्याच्या जिवितान बरेपणां दिवंक वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक आदार आनी बळ मागुया. भेटून एक गायन गावया. बाबा भयणी बापाक भेटूंक सीदा
पान 30 आणि 2 C10 पेज 32. म्हज्या बाबणीदो म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवीदारा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी वयलेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा बाग्योन जुआं क्रिजोस्तोमाचो उगडास करून व्हडे भोगतीन हो योद आमी समर्पिता. ताचे शिकवणे पोरमोणे ह्या बलिदानान तुका वाखाणूक आमची भेटवणी आमी मोगान करता. ती तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूची नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा सोर काळीन सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ कोत्ताय. तुजे विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडूंचो फळ आमकां लाभच्या. ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार मला तुज्या वैभवान मुसर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय मुसर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराचें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब दिवन आमी बाबताचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी वांगडो खातांव आनी कास इतले पियेतांव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर
आमी तुझे मरण परगोडटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो सोंडो आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विसरलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां धुवांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये बागेवन झुजे तिच्या पुतीच्या संगाती बागेवन दोन दोतां आनी सूर काडून तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाचें उतर आमकां फावो जाता तें आमच्या जिवितान आमी ओळखून घेवंक मोगान जिवंक ल्हानविकायेन जिवंक आनी आमी भावाट वाडोवंक आदार मागून जेजून शिकयलोलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, चे रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळ्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितान घोटाय सबजकाय भलायकी पेकोणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाटान भरभाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. जेजून आमच्या सम्यान आपल्या चर्चांक शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती ताणें म्हणटा तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ. जो जेदराज व्हड चलयता सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो तो जीव जेजू आमचो सर्वंडार आमच्या जिवितान येवंक फावो न्हय तरी आसतना हो जेजू आमच्या काळजान येता. आमी ओदीक मोगाची मनशां जावं, ओदीक दुसऱ्या सवें बरें कोतोली मनशां जावं आनी बावाटान वाडूं. सगल्या विस्वासान ह्या सोम्याक येता ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
भावार्थाचे दोडे जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना हें गायन गावुया. D5 D5 पेज 49. उभी राहूया. प्रार्थुया. बो दयाळ बापा, भाग्योन जुआंक क्रिजोस्तामाचो दीस समरुमूंक ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं तुज्या मोगान आमकां तीर कर आनी तुज्या स्वताक साक्षी दिवंक आमकां बोल दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आर्गां तुका सोमया शेवटाचें गायन गावुया. E2:5 E2 पेज 76. Tugasomia, Arga
तुका